क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तुमकां समेस्ताम कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. या यूट्यूब चॅनला मुखांतर आमी कार्मेलितांची आध्यात्मीक आत्मीक जिन्यविशंत चडीत विवर दिवंक प्रयत्न करता आनी तुमकां समेस्तांक आपोवणे आद्वेंताच्या 4थ्या आयताराच्या नियाळाक आमचें पयलें वाचप आसा इसाया प्रवादीच्या 7व्या अध्यायातावन 10व्या वळीतावन 14व्या वळी म्हणसर हांगासर आमकां आयकोंक मेळटा आहास राय. तो राय इस्रायल परजेचेर आपणाची राजवटकी चलोवन आसलो. इसाया प्रवादी आयलो 7व्या शतमानांतावन 6व्या शतमानांत म्हणसर क्रिस्त पूर्व. थंयसर आमी फाटीं लेख करचें आनी ह्या संदर्भार थंयसर एक कठिनायेची गजाल आसली, कठिनायेची परिस्थिती. कित्याक म्हणून सांगल्यार आहाज जुदा म्हळ्यार दक्षिण भागांत, इस्रायलाच्या दक्षिण भागांत राजवट चलयतालो. आहाज 20 वर्सां प्रायसो, बारीस तरणाटो. ताका तितली समजोणी नासली, पूण जाल्यारय तो देवा विरोध गेलो. देवा विरोध म्हणून सांगल्यार तरणाटपण आशिल्लें आनी तो हेर देवांक पुजा करूंक लागलो. हेर देवांची इमाज ताणें टेंपलांत दवरली आनी तितले मात्र न्ही, असिरिया रायाच्या हाताखाल ताचो गुलाम जावन तो रावलो. पळया, तो वळ असिरिया राय आनी ताची राजवटकी इतली बळादीक जावन आसली की थंयसर सगळ्यांक भें दिसतालें असिरियाचें. आनी त्या देखून इस्रायल म्हण सांगल्यार उत्तर भागाच्या इस्रायल आनी सिरिया ह्या 2 राष्ट्रांनी असिरियाच्या त्या राजवटके विरोध झूज करूंक तयारी केली. आनी तो वळ तांणी आदार विचारलो आहाजाचो. म्हण सांगल्यार इस्रायलाच्या दक्षिण भागांत आशिल्ल्या जुदांत थंयसर राजवटके चलयतालो आहाज. पूण आहाज कितें म्हणालो, आपूण तुमकां हांव पाठिंबो दिना, हांव जावंक पावतलो इश्ट असिरिया रायाचो. आनी तो वळ इसाया प्रवादीक देव धाडटा आनी सांगता, तूं कसलेय कोणा विचार, हांव जुदा ह्या म्हज्या परजेक, इस्रायल परजेक, दक्षिण भागांत आशिल्ल्या परजेक हांव सांडून घालचो ना. केदाळे हांव मोग करतलो दाविदाचो, कित्याक तो जावन आसलो जागो दावीद रायाचो. आनी त्या देखून हांव खंडीत जावन जुदा ह्या राजवटकेची जतन घेतलो. आनी तूं कसलीय कोणा विचार. आनी तो वळ आहाज कितें सांगता, हांव कोणा विचारना, हांव देवाची परिक्षा करिना. कित्याक ताचें तें आशिल्लें तें चिंताप, ताचें एक वेगळेंच चिंताप, आपणाचेंच योजन हांव मुखारसून व्हरतलो. देवाक हांव पातयेना म्हणल्या त्या स्थितीर तो आसलो. आनी त्या देखून ताणें आपणाचें सर्वस्व अर्पिलें असिरिया रायाक. आनी अशें देवूच ताका एक संकेत धाडटा. आनी कसलो संकेत, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त जातली आनी एका बाळाक जल्म दितली आनी ताचें नांव जावंक पावतलें इम्मानुएल. म्हणटस देव आमचे संगी आसा म्हणून हें आमकां आयकोंक मेळटा इसायाच्या 7व्या अध्यायांत 14व्या वळींत. मोगाळ भाव भयणीनो, हें चिंतप देवान आहाजाच्या मतींत घाल्लें. ताका एक खुणा विचार, हांव तुका ह्या खुणा प्रमाणे तुका हांव रक्षण दितलो, समाधान दितलो, बरेपण दितलो, ग्रेस्तकाय दितलो. पूण आहाज पातयेवंक ना, तो जावंक पावलो गुलाम असिरिया रायाचो. आनी अशें आमी जाणाव थोड्याच वर्सां उपरांत सगळें जुदा म्हण सांगल्यार आहाजाचें तें राज नाश जालें. असिरियाच्याच लोकांनी ताचेर धाड गेली आनी तांच्या देवांक तांच्या त्या जेरुसलेमच्या टेंपलांत तांणी सॅक्रिफीस भेटयलो. आनी अशें सगळें राज आहाजाचें आनी ताच्या उपरांतल्या रायाचें तें नाश जालें. पण ह्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयकोंक मेळटा वांजेलाचें वाचप 1व्या अध्यायांत मातेवाचो वांजेल. थंयसर 18व्या वळीतावन 26व्या वळींत आमकां आयकोंक मेळटा कशें
मोरी आनी जुजे थंयसर तांचे मदें करार जाल्ले आनी ती लग्नाक आयती जाल्ली, पण लग्न जावच्या फुडें मोरी गर्भेस्त जाली आनी अशें जुजे एक नितीवंत मनीस जावन मोरयेक गुप्ती सांडूंक सोदता आनी तिका खंयच्याच रितीन वायट तो मागना, वायट तो आशेना, समाजेंत ताका नालिसाय जावचे बरी तो पळयना. बगार मोरयेक गुप्ती सांडूंक पयस वचोंक तिचे तावन योजन घालता आनी तो वळ थंयसर एक बोडवो ताका स्वप्नांत दिश्टीक पडटा आनी सांगता, जुजे मोरयेक तुजी पतीन जावन घे, कित्याक तिच्या गर्भांत तें जल्मलां, देवाच्या स्पिरिता वरवीं तें जल्मलां, तो जावंक पावतलो मेसाया, सोडवण हाडटलो सोडवणदार, आनी ताचें नांव जावंक जाय जेजू म्हणून. बघा बाबीनो, आमी तयारी करता क्रिस्मसाक आनी ह्या संदर्भार आमकां सुमेस्ता की एक अपुरबायेची एक संगत आनी एक विशय आनी तशेंच संदेश जावन आसा हो. आमच्या जिवितांत आमची योजना आसा, आमची योजना भरपूर तरान आमी जाणाव, आमच्या योजना प्रकार आमचें जिवीत मुखार आमी व्हरोंक जाय. पूण ह्या घडये देव आमच्या मोतींत घालता एक दुसऱ्यांचो योजन. तें कसलें योजन म्हूण आमी नेना, पूण जायते फावटी आमी कितें चिंता, हांवें चिंतिल्लें बरी जाल्यार मात्र तें योजन फळादीक जाता. पूण देवाची योजना मिस्तेरा बरीत. पळय, आहाजाच्या जिवितांत कशें देव आयलो आनी ताका सांगलें, तूं जर तर म्हज्या आश्रयाखाल जियेलोय तर तुका समाधान मेळटलें, बरेंपण मेळटलें, ग्रेस्तकाय लाभतली आनी तुजें वैभव सोडतलो. पूण आहाज आयकोंक ना आनी थोड्या वर्सां उपरांत सगळें ताचें राज नाश जालें. जुजेकी तसोच एक संदेश देवान धाडलो बोडव्या मुखांतर ताच्या स्वप्नांत, आनी थंयसर जुजेक 2 विशय आशिल्ले. 2 कुशींनी ताणें मेटां काडी येताली. एका कुशीन म्हूण सांगल्यार मोइशेन दिल्ल्या नियमा प्रकार ताणें मोरयेक सांडूंक जाय आनी गुप्ती ताणें आनी एकले कडेन काजर जावंक जाय म्हूण सांगल्यार मोरी गर्भेस्त जावन आसली. ताणें मोइशे प्रकार, मोइशेन सांगिल्ल्या नियमा प्रकार वचत आसले. पूण ताका ताच्या स्वप्नांत देव तातल्या आंजाक धाडून एक संदेश दिता, जुजे तुवें मोरयेक स्विकार करूंक जाय तुजी पतीन जावं. पळया, ह्या 2 कुशीन थावन इतलो दाबाव. आतां जुजेक चिंतेत आसलें हें एक सोपान, हांवें पातये जाय, पातये ना जाल्यार ही वडणी, कित्याक म्हाका गरजेचें जावन आसा मोइशेचे नियम, देवान दिल्ले नियम. पूण जुजे कितें करता, जुजे देवान सांगिल्ल्या त्या प्रेरणाखाल चलता आनी तो संदेश स्विकार करता, उठता आनी मोरयेक आपणाची पतीन जावन घेता. आनी थंय थावन जुजेचें मिसांव आराम जाता. कसलें मिसांव? पळया, जुजेक उपरांत सांगीत आसलें, देवा तुवें म्हाका सांगलें स्वप्नांत हांवें मोरयेक स्विकार करी जाय म्हूण. आतां पळय, आसात हे सर्व राटावळी, सर्व कश्ट, सर्व बेजाराय हांवें हांगा थावन पळापळ घेवंक जाय. म्हाका एक बऱ्या तराचें घर ना आनी हांवें मोरयेच्या पुताक प्रसूत जावचें, जल्म दिवचें, एका गोट्यांत हांवें पळय पडलें, हांवें इजिप्ताक देवा जाय, इजिप्तान फाटीं येत जाय आनी एका सुताराचें काम करूंक जाय. तूं सांगताय देवाचो पूतूच जल्मला, पूण हें सगळें म्हज्या जिणेंत कशें घडलें. पूण आमी तें पुरा आयकना जुजेच्या जिवितांत. कित्याक जुजे जावन आसलो शाणो, बोळो, खालतो, नितळ मनीस आनी देवाक विधेयी जावन चलचो मनीस. आनी ताच्या जिवितांत घडलें कितें आमी जाणाव, सगळ्या सांतां पैकी महान सांत जावंक पावला सांत जुजे आज इगर्ज मातेंत. मोरयेक आमी सांतीन म्हणना, मोरी जावन आसा देवाची माय. पूण सांतां पैकी महान सांत, श्रेश्ठ सांत, व्हडलो सांत जावन आसा सांत जुजे. कित्याक देवान दिल्लें तें योजन ताणें परिपूर्ण केलें आपल्या जिवितांत. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी 4थ्या आयताराक मॅट दवरता आनी थोड्याच दिसांनी
जेजूच्या जल्माचे फेस्त आमी आचरता ह्या संदर्भार आमची काळजां मोना आमचो स्पिरीट आमी उक्त करया देवाच्या प्रेरणाक देवाच्या त्या संदेशाक आनी खंडीत जावन देवाचें योजन आमच्या जिवितांत परिपूर्ण जातलें. कित्याक केदळा आमी देवाक विधेय जावन चलता, शाण्यापणान जियेता आनी तशेंच खालत्यापणान आमचें जिवीत सारून आमी मुखार वता. देवाच्या प्रेरणाकाल देवाच्या स्पिरितान तें घाल्लें प्रेरण आमी स्विकार करून मुखार गेल्या तर खंडीत जावन देवाचें तें राज आमच्या जिवितांत जिवें उरतलें आनी देवाचो संदेश आमचे मुखांतर हेरांक पावतलो आनी अशें जेजूचें तें मेसांव ह्या संवसारांत परिपूर्ण करूंक आमकां बळ आनी घटाय मेळटली. ह्या कृपे खातीर ह्या आयताराच्या मिसा वेळार आमी प्रत्येक जावन मागया. आमेन.